घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 48 verse 17 उतार या सकाळच्या वेळा देवाचे म्हणटागे हांव सर्वेस्पद तुजो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयतलो. तुझ्या फायद्याचे एगडी भर आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. ह्या सकाळच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास या. आमच्या फायद्याचे शिकयतलो तो सोमी मात्र. आमचो फायदो जायते उकल्ला जावं आज आमच्या फायद्याचे शिकयतलो तो सोमी मात्र. दिव्या ताका आमी अर्घा. मगाळा बापा तुका आमी अर्घयता सकाळच्या वेळा. तूं विस्वासी, तूं काकुदा, तूं दयाळ, तूं मोगाळ जावन आसाय. हर एका वेळाक तुज्या भुरग्यांक तूं आदार दिवन आसाय. तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करनासाय. हर एक कश्टांतून आमकां निवार नासाय. ह्या शनिवाराच्या दिसा हे अपुर्बेचो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. सोम्या ह्या सर मांडावळ्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. आमी तुका वाकणटा. आमी तुका दिनवासता. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर उतार देवाचे म्हणटागे Isaiah chapter 48 verse 17 एकडे वाचया आमी. Isaiah chapter 48 verse 17 पळया. सर्वेस्पद तुजो सडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा. परतून म्हणटा सर्वेस्पद तुजो सडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पद तुजो देव तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुज्या फायद्याचे हांव ते तुका शिकयता. Isaiah chapter 41 verse 10 परतून आमकां उतार देवाचे म्हणटा. त्या सुतेकडे पळय आमी भिये नाका भिया नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. हांव तुज्या सवे आसा. भिया नाका हांव तुज्या सवे आसा. म्हज्या मोगाच्या तिसऱ्या ब्रेस्तरा पडटा ब्रेस्तरा भयण आयिल्ली आनी म्हणटाली हांव सुमार 1 वरां 6 वरां मनशां सुमार लोक मेळूंक येतात ब्रेस्तराचे. हर एका ब्रेस्तरा संजे 6:30 मीस 7 to 9 विशेष आराधन जायतो लोक हांगा आसतात. ही बहीण म्हणा लागली ब्रदर हांवें भायल्या गांवांत काम केलें सुमार वर्सां आनी
ह्या व्यक्तीचेर पातयेणी दवरली आनी म्हजे एकच पयशे हांवें घेवंक ना आनी म्हणल्यार आमकां घर नातलें. घर बांदूंक आमकां एकच फावटी म्हाका पयशे दिना जाल्यार म्हज्या हातांत उरना म्हणलें. तांच्या भुरग्यांक बरें करून पळयलें. ल्हान भुरगीं ती दोगांय जाणां ताका वाडयले. ताचें शिकप जालें. सुमार 13 वर्सां हांवें त्या अस्पताल काम केलें. 13 वर्सां मागीर हांवें सांगलें म्हाका घर बांदूंक जाय, पयशे दी. ताणें पयशे दिले, दिवना म्हणलें, पयशे दिले. केदळा हांव 13 वर्सां पयलें कितल्या सॅलरींत आसली, कितल्या सांबाळांत आसली, त्या सांबाळाच्या विस्पान ताणें म्हाका मोजून लेख करून पयशे दिले. ब्रदर, ह्या पयशे कितें करूंक जाता? म्हज्या मोगाचेर आज उतार आमकां म्हणटा गे पळय, परतून आयजाय 48:17 आमकां म्हणटा गे ह्या शनिवाराच्या दिसा आपुरबायेचे उतार आज म्हणटा गे सर्वेस्प तुजो सडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्प तुजो देव, तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुज्या फायद्याचे जांफरो आमकां जायते तरेन फायद्याचे शिकयता. फायदो उखल्ला जांफरो देव विस्वासी. देव कितें तसो करतलो न्ही. अगर हांव पवित्र देव आज तुज्या फायद्याचे जांफरो कोणेंय तुका सांगला 4 लाख घाल तुका 2 वर्सांनी 8 लाख जाता. जांफरो 1 लाख घाल तुका 3 लाख जाता. जायते लोकांक तुजो फायदो आसा न्ही. तुजो फायदो आसा. हांव इस्रायलांतून आयिल्ल्या वेळार एकलो व्यक्ती म्हाका मेळूंक आयलो. एक LIC एजंट, एक एजंट. तो म्हणून लागलो की ब्रदर तुजे कडेन 3 घरां आसात न्ही, 1 घर वीक आनी पयशे घाल आनी 5 वर्सां भितर ते 3 वट्यान जाता. इतलें प्रॉफीट मेळटा, इतलें प्रॉफीट मेळटा. हांवें चिंतलें म्हजो मांडो सामा आसा. हालेलुया. सो म्हज्या मोगाचेर हे मनशाचो फायदो. मनीस आमकां जायते फावटी फायदो करून दिता म्हणटा, बट आमकां फायदो करून दिताली कोणच आसा. पण आज उतार देवाचें म्हणटा, आज आमकां फायदो करतल्याक आमी वळखून घेना. त्या खातीर Psalm 34:5 म्हणटा ताचेर नदर लाया. अरे कसं कितें करता आसतना ताचेर नदर लाया, ताचेर विस्वास दवरा, ताचेर पातयेणी दवरा. हांगा म्हणटा हे पळया, सर्वेस्प तुजो सडवंदार इस्रायलाचो पवित्र अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्प तुजो देव, तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलोवंक जाय त्या वाटेन हांव चलयता. खंयच्या वाटेन तुका चलोवंक जाय त्या वाटेन हांव तुका चलयता. हांव तुका कोणाचो आदार मागून वचनाका, सांपण पडशी, हांव तुका चलयता. ह्या शनिवाराच्या दिसा सर्पदेव देवच आज आमकां आयजाय 41:10 परतून आमी त्या स्वतरी आनी वाचया. उतार म्हणटा की आमकां भिया नाका, कित्याक हांव तुजे सवय आसा. कित्याक हांव तुज्या सवय आसा. घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. कित्याक हांवच तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका आज घटाय दिता. आज हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका मजत दिता. हांव तुका आज मजत दिता. मजतदार तो जसो मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. कित्याक आज सांबाळटलो देव हांव जावन आसा. राखून व्हरतलो देव हांव जावन आसा. तुका आदार दितलो देव हांव जावन आसा. आज हांव तुज्या सांगात रावून तुका मजत दितलो देव हांव जावन आसा. मजत दितना आमकां सगळें इन्कार केला जांफरो देव आज तुमच्या जिवितान मजत फाव करतलो. परतून उतार म्हणटा की आमकां आयजाय चॅप्टर 58:11 पळय. आयजाय चॅप्टर 58:11 कित्याक तुमकां सदांच तो वाट दाखयतलो. सदांच तो वाट. जेजू म्हणटा हांवच सत, हांवच वाट, हांवच जिवीत. आयजाय चॅप्टर 58:11 एक वाचया आमी. सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट, सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. कित्याक जेजू म्हणटा हांवच वाट, हांवच वाट. आज उतार म्हणटा की सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो, सदांच वाट दाखयतलो. मुखार सुके कडेर भुंयत तुमकां धादोशी करतलो, तुमकां तो धादोशी करतलो. हालेलुया, हालेलुया. मुखार वाचया आमी. आनी तुमचे कुडीक घटाय दितलो. आनी तुमच्या कुडीक घटाय दितलो. ह्या सकाळच्या वेळा देवाक आमी अर्गायता आसतना एक घडीभर आमचे दोळे धांबया. आमच्या कुडीक घटाय दितलो तो सुमी आमच्या सांगात आसा. आज आमची कूड अस्कस जाला. ह्या सकाळचे उठोवंक जायना. आमी कंगाल जाते आसा. कितें करचें म्हूण कळीत ना. जांफरो खंयची वाट धरची म्हूण आमकां कळीत ना. आज तुमच्या भुरग्यांची एग्जामी आसा. जांफरो तुमची भुरगीं सीक आसा, पिड्यान आसात. आज विंगड समस्या तुमी सांपडला.
कित्या मुझेच भुरगे अशे कितेंच मुझेच भुरगे आज पिडेन आसा देव तुका आज घटाय दिता देव तुका आज बळ दिता कित्याक तो विस्वासी तुझ्या फायद्याचो तो शिकयता आनी तो तुका वाट दाखयता कोणेय तुका वाट दाखयता म्हण सांगला जावं जाल्यार ती खरी न्ही आज तो देव तुका वाट दाखयता ह्या गायनाद्वारे त्या आमी अर्घा दिवया तेका वाकणया दिनवास या हांगा आसते 2 टेस्टमनी आयकत आसतना परतून आमचो भावार्थ ताच्या मोगात घट कर ताका आमी स्तुती करया मुगादर्या सर्वेस्परा मोगाळ मुजा मुगाळ जीवदातरा हरसूंक तुका येरसनारा दी कृपा काकुळदरा मुगादर्या सर्वेस्परा मुजा मुगाळ जीवदातरा हरसूंक तुका येरसनारा दी कृपा काकुळदरा संत्रळी गड पातळी वैभव सुम्या तुझो काळजान सदां काळी मनान सांज सकाळी पेटय मोगा उजो ओ संत्रळी पातळी वैभव सुम्या तुझो काळजान सदां काळी मनान सांज सकाळी ह्या सुवातेर 2 टेस्टिमनी आसा म्हज्या मोगाच्यान आयकव्या त्या सुम्याक अर्घ दिवया आनी वाकणया My name is Nelvino Fernandez. I am from Goa. I've got a problem. My Shanghai visa was rejected and the company have told me to wait. So I read the petition and within one week, the company sent me the next schedule. You have to fly for the next week. Now I am almost working 3 months working in the cruise ship. I repeat the word of God, Exodus 14:14. In the Psalm 94:14. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. हांव मँगलोर तावन म्हज्या दुयेची सक्स दिता म्हूण बसयलेलें म्हज्या दुयेक सबार तेंपा तावन भुरग्याचें देणें फावो जावंक ना देखून आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालून मागोवंक सांगिल्लें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मॅसेज केल्ली जो आमी सदांय रिपीट करनासल्ल्या म्हजी आतां गुरवार आसा देखून पयले सुवातेर येदें व्हड अजप केल्ल्या धन्या देवाक काळजांतावन आमी अर्गां दिता तशेंच आमच्या कुटुंबाचेर उतरल्या सर बेसांवां खातीर आमी अर्गांव पाठयता सांगात आस म्हज्या दुये पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटना तांचेरी देवाची दाराळ आशिर्वादां मागता थँक यू जीजस हालेलुया हालेलुया आमेन 5 बसवण्यो ह्या सकाळच्या वेळा आमी जाणेक हुसाऱ्या पयली जावन आसा मातय प्रमाणे शुभवर्तन 14:27 दुसरे जुवां प्रमाणे शुभवर्तन 8:12 तिसरे जुवां प्रमाणे शुभवर्तन 11:40 चौथे लुका प्रमाणे शुभवर्तन 11:10 परतून पांचवे जुवां प्रमाणे शुभवर्तन 14:14 सांगता म्हणया मॅथ्यू चॅप्टर 14:27 पण त्याच घडये जेजून तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांवूच तो भियानाका जॉन चॅप्टर 8:12 जेजून परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जॉन चॅप्टर 11:40 जेजू तिका म्हणालो
तू सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला नाही. लूक चॅप्टर 11 verse 10. कित्याक मागता ते हर एक लोक घेता, स्वता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. जॉन चॅप्टर 14 verse 14. तुम्ही कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. ह्या 5 पासून आज देव म्हणटा की आमकां जेजू म्हणटा की हांव तुका तें दितालो, हांव तें तुका दितालो. तस तुमी अर्घ दिवया. परतून हांगा शिदून टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतान उलयतां. म्हज्या जिवितान जेजून गेल्ल्या अजापाक हांव साक्ष दिवन कशी व्हरतां. 6 म्हयन्या पयलें म्हाका दाडी दूख सुरू जाल्ली. ते विजडम टूथ दोन्ही सायडीन विजडम टूथ गम्मा भितर आसले ते भायर येवन प्लेस नासले वरवीं डॉक्टर कन्सल्टेशन केल्लें ताळा डॉक्टरान सांगलें सर्जरी करून काडीचें म्हणून. आनी गम्मात डीप भितर आसले वरवीं दोन्ही सायडीचे टूथ सर्जरी करून काडीचें म्हणून सांगलें. तशें सर्जरीक अपॉइंटमेंट बूक करून हांवें सर्जरी केल्ले ताळा डॉक्टरान सांगलें दोन्ही एकच पोटी काडूंक जायना. तशें एका सायडीची एक टूथ काडलो आनी एक टूथाक अपॉइंटमेंट आफ्टर 10 days बूक केल्लो. पूण ती सर्जरी मस्त पेनफूल आसली आनीक ते पेन कंटिन्यू एक हप्तो कंटिन्यू आसलें. म्हजें तोंड सगळें सुजून आयिल्लें आनी म्हजी गोमटी सगळी सुजून आयिल्ली. ती एक हप्तो ते पेन हेवी पेन आसलें. तशें हांव ते दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक हांगा प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी म्हाका बायबल वर्ड्स दिल्ले ते हांव सदांय रिपीट करतेत आसलें. पूण हांव जेजूड सदांय मागतेत आसलें म्हाका आनी एक सायडीची सर्जरी करूंक नाका कित्याक म्हळ्यार तें पेन तितलें हेवी आसलें. तशें हांव नेक्स्ट 10 days उपरांत अपॉइंटमेंट दिल्यार म्हाका पेन त्या सायडीन आनी एका सायडीन पेन स्टार्ट जावं नासली. हांव सदां मागतेत आसलें. तशें हांव सर्जरीक जावन दी या नेक्स्ट दिल्ले अपॉइंटमेंटाक जावन दी डॉक्टराक कन्सल्ट करूंक वचोना. त्या दिसतना आज आतां अरावंड 6 months जाले. ताच्या उपरांत म्हाका ती आनी एक सायडीची दाडी ती दूख स्टार्ट जावना. एक व्हडलें अजाप म्हज्या जिवितान जेजून केल्लें. आनी एक त्यात मेयांत म्हजें काम गेलें. हांव 6 वर्सां हांगा काम करतेत आसलें. उपरांत म्हाका मस्त कामां मेळ्ळीं पूण तातूंत सॅलरी उणें आसली और म्हाका पयलें आसल्याच्या कामाच्या धाकटो पोस्ट मेळटालो अशें जातेत आसलें. पूण आदल्या म्हयन्यांत जेजून आनी एक अजाप म्हज्या जिवितान केलें. म्हाका बरें काम एक फावो केलें. पयलेंच्या चड सॅलरी आनी पयलेंच्या व्हडल्या पोस्टाक म्हाका अपॉइंटमेंट लेटर मेळ्ळें. तशें जेजून म्हज्या जिवितान केल्ले अजापाक हांव जेजूक थँक्यू म्हणटां. थँक्यू जीजस. हांव बंटू उलयतां न्हू. हांव म्हज्या बायाच्या बेबीची साक्ष दिवंक आशेतां. 15 दिसां पयलें म्हज्या बायाच्या बेबीक ताप आयिल्लो. ताका आमी वखदां कापून गेल्ले. हांव कितले वखद काडल्यार तसो ताप सुटोंक आयकनातलो. ते दाडा म्हाका काल करचें म्हूण कळोवना. हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणेक केदाळे सकाळीं 2 आयकतां. हांवें नेक्स्ट डे ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हज्या फॅमिली सांगाता कंटिन्युअसली बेबीच्या तकलेक हात धर म्हणून लागले. हांव नेक्स्ट डे ताचो ताप संपूर्ण रावलो. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्घन दितां. हांव थँक्यू म्हणटां ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. पळय म्हज्या मोगाचेर उतार परतून देवाच्या आज आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 21 verse 6. साम चॅप्टर 21 verse 6. तूं ताचे सदांकाल तुजो आशिर्वाद घालताय. तुज्या सन्निधानांत ताका संतोष भरीत करताय. आज दाविदाचे किर्तन आमकां म्हणटा की तूं तांचे सदांच तुजो आशिर्वाद घालताय. तूं तांचेर सदांच तुजो आशिर्वाद घालताय. तुज्या सन्निधानांत ताका संतोष भरीत करताय. परतून आमकां उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 22 verse 5. साम चॅप्टर 22 verse 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजे ताणें विस्वास दवरलो आनी ते निराशीत जाले नात. आज ते निराशीत जाले नात. आज म्हज्या मोगाचेर हे सकाळीचे देवाचेर विस्वास दवरया. ताका अर्घ दिवया. ताका वाकणया. ही भयण म्हणा लागली सुमार 13 वर्सां काम केलें हांवें तांचेर विस्वास दवरले. म्हाका घराक ते पयशे हेल्प करताले. आज हेल्प करचे सोड हांवें काम केल्ले पयशे म्हाका तेणी फावो करूंक ना. वय म्हज्या मोगाचेर हे मनशांचे नियम, हे मनशाचे कायदो, हे मनशाचे उतार
देवाचे उतार विश्वासी त्या खातीर परतून म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 पळया जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 जेजून तांकां जाप दिली हांवूच सत हांवूच वाट हांवूच जिवीत हांवूच सत हांवूच वाट हांवूच जिवीत परतून उतार आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 32 वर्स 8 पळया साम चॅप्टर 32 वर्स 8 हांव तुका शिकोवन दितलो हांव तुका शिकोवन दितलो हांव आज तुका शिकोवन दितलो म्हजी शिकोवन तूं आयकोंक तयार जा तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका तुवें खंयची वाट धरूंक जाय ती दाखयतलो ती हांव दाखयतलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू वेट करा राका मागा थांबानासतना मागा थांबानासतना मागा वेट करा कित्याक आमी जायते उत्साह जाता आमी जायते गडबडता आमकां जाय आमकां आतांच जाय हांगा उतार म्हणटा की भोव आपूर म्हणटा की हांव तुका शिकोवन दितलो फर्स्ट पॉयंट सेकेंड तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका हांव दाखयता तूं खंयची वाट धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयता जावं फुरो ती वाट गलत आसा हांव ती तुका सुटयता थंयतून आनी सारकी वाट हांव तुका दाखयता कित्याक साम 94:14 म्हणटा की तो आपल्या परचेक सोडचोय ना आनी सांडचोय ना तसलो आमचो देव विस्वासी देव किदेंच आपल्या भुरग्यांक कश्ट घालिना देव किदेंच आपल्या भुरग्यांक इन्कार करिना देव किदेंच आपल्या भुरग्यांनी सांपडायचे म्हणून ताची मांडावळ न्हयसो न्हय हर एक दिसा देव तुका उखलतलो आयसाया 41:10 11ची वळी पळया उतार म्हणटा की हांव म्हज्या जैते वंत उजव्या हातान तो घटाय दिता बळ दिता सकत दिता आमच्या जिवितान जालत्या जिवितान ते देवाचो हात आमी पळोवंक शकता वाचे आंगडी बरो आमी म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका हांव सांबाळटा आयसाया चॅप्टर 66 वर्स 13 परतून आमकां म्हणटा की हांव तुका बुजयता पळय इकडे वाचया आमी जशे आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशे हांव तुका बुजयता हांव सदांच तुका बुजयतलो देव जावन आसा हांव तुका राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो देव जावन आसा हांव तुज्या संगी सदांच आसतलो देव जावन आसा परतून उतार आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 33 वर्स 18 साम चॅप्टर 33 वर्स 18 एकडे वाचचे आमी जी सर्वेस्परा भियेतात जी तांच्या विश्वासी मोगाचेर पातळी दवरतात तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा ती आदलन पडस जाली तो देव तुका क्विकली उखलतलो आनी सांबाळटलो आनी राखतलो आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सनवाराच्या दिसा तसल्या देवाचेर पातळी दवरया तसल्या देवाचेर विस्वास दवरया तो देव तुका आनी म्हाका राखता तो देव तुका आनी म्हाका सांबाळटा आज कितल्या फावटी ताच्या उतराक आमी कान दिवना कितल्या फावटी ताचे तरेन पयस गेला कितल्या फावटी आमी सांपडल्या आज म्हणटा म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळ धरता थोड्या प्रमाण कश्ट भोगता थोड्या प्रमाण डिफिकल्टी भोगता थोड्या प्रमाण कित्याक अशें आयलें म्हणून चिंतून आसा आज तुज्या फायद्याचे तुका शिकयतलो देव तुज्या सांगात आसा तुज्या फायद्याचे जावं फुरो तुवें चड फायदो करचे म्हणून खंय इल्लिगली व्यत्यास जावं फुरो थंय तुका समजून पुता ह्या फायद्याच्या वाटेर वचनाका हांगा तूं सांपडटाय ये हांव तुका शिकयता ह्या वाटेर वच तुजो फायदो आनी तूं जातालो एकडे आमचे थोडे दांपया संपूर्ण आमकां सुमयेच्या हातांत समर्पण दिवया मोगाळ इश्टा जेजू तुज्या हातान आज आमचें जिवीत दिता तूं विस्वासी काकूदान मोगाळ जावन आसाय तूं तुज्या भुरग्यांक कितें सांडचो न्हय आज अनेक भासुणी तुवें आमकां दिला आयज म्या तुज्या फायद्याची हांव तुका शिकयता हांव वाट हांव सत हांव जिवीत सुम्या आमचो फायदो जायते वेळ चिंतला आमी फायद्यार पडायचें म्हणून जावं फुरो हांव लुकसाणा पडला तुजो थाळो आयकोना तुजो आदार हांवें मागून घेवना सुम्या आज तूं म्हाका शिकय तूं म्हाका आदार दी तूं म्हाका बळ दी तूं म्हाका सकत लाभय ह्या सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका तूं निवार सगळ्या कश्टांतल्यान संकश्टांतल्यान हिरारेंतल्यान अस्कतकायेंतल्यान म्हाका सुटका लाभय दोनी हात आमचे जाता जरा वयर उबारया
दोळे आमचे तांपया एकडी आमी स्तुती कर माग्या हालेलुया हालेलुया लॉर्ड सेंट योर पावर सर्गीच्या मोगाळ बापा जेजूच्या नावान आज आमी मागता पवित्र आत्म्याक धाड सर्गीच्या सत्तेन भर तुजी मांडावळ आमच्या जिवितान पूर्ण जावं दी देवसाराच्या बुलावण्याक ताच्या उतराक आनी ताच्या फसवण्याक आमी वळख जायनासतना तुज्या दिश्ट लावन सदांच तुज्या उतरा म्हणून जियोंक आमकां करपाला पळय वाडला पळय सगतला पळय म्हणून तुज्या लागीं परत मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्यानो आज प्रत्येक थरान फर्स्ट आउटरीच जावन आसा तुमकां अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे सिंधुदुर्गा बिरुंडा म्हज्या ओपन आउटरीच आज 22 वाजता तुमी सगळे मागा आनी सिंधुदुर्गा कणकवली जांफ्रो मालवण त्या स्वता येया ह्या 2 दीस आउटरीच सकाळी 9 ते 5 व्हडा संख्या जम जावन आमी देवा अर्घ दिवया आराधना करया स्तुती करया तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो तुमकां कळीत आवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च बेरुंडा सिंधुदुर्गा 9 ते 5 फेब्रुवारीच्या 17 तारखेर फ्रायडे आवर लेडी ऑफ द एसम्पशन कॅथिड्रल डाउन टाउन काचुपाक कारवार 1 डे प्रोग्राम आसा 1 डे प्रोग्राम हांव आनी म्हजी एंटायर टीम सकाळी 9 ते 16 पर्यंत येया एकामेकाक सांगा विशेष रितीन पिडेवंता खातीर भुरग्यां खातीर तरणाटे इस्कारा थावनी मागीर भुरग्यांनी येवयेत 3 ते 5 3 ते 6 विशेष आराधना आसा भाग्या भुरग्यां खातीर तरणाट्यांक स्पेशली वत्तायेचे आपोवणे फेब्रुवारीच्या 18 तारखेर दुसरा दिसा शनिवार इन्फेंट जीजस श्राइन पुष्पाश्रम मैसूर सकाळी 9 ते 5 वरां मागीर दुसऱ्या दीस कन्नडांत आसा अर्दो दीस हांव तुमच्या सांगता आसतलो त्या सुवातेर मैसूर त्या सुवातेर आसता जण एकल्यांक एकामेकाक सांगा आनी व्हरत्या सक्तेन सुमीचे सकत आमी अनुभव करया फेब्रुवारीच्या 21 22 23 तारखेर मंगळार सिंस बुधवार आनी ब्रेस्तार सान सेबेस्टियन फिर्गस पेरमानूर ओपन आउटरीच म्हज्या मोगाच्यानो मँगलोर त्या सुवातेर सगळे हे ओपन आउटरीचाक येया हांव आनी फादर हेनरी फर्नांडीस त्या सुवातेर आसतले आनी आमचे एंटायर टीम आसतले सो कांय नासतना 21 22 23 तारखेर सांजे 4 ते 8 वरां विशेष सोम्याची सकत आमी अनुभव करया भुरग्यांक तरणाटे एग्जामी खातीर विशेष रितीन मागणे आसतले तो जेजू तुमकां वर्त्या सक्तेन भरूं दी ह्या दिसांनी ह्या मागणे आयकतले तुमी सगळे या फेब्रुवारी मार्च भुरग्यांची एग्जामी चलोवन आसा आमच्या एंटायर टीम मागून आसा तुमी मागा कित्याक जायतीं भुरगीं अस्का जावन आसा जायतीं भुरगीं अस्का जाता आसा पवित्र आत्मोस तांकां घटाय दिवं दी बळ दिवं दी तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो विनायलाचे रितीरेचे म्हज्या मोगाक हांगा पेटिशन धाडनाकात परतून म्हणटा पेटिशन धाडनाका इवन ब्रदर खंय आसा तुमकां कळीत आसा फेब्रुवारी ता टील एप्रील 10 तारीख भितर 1 दीस सुका नासतना हर एक सुवाते रितीर आसा तुमकां कळीत आसा त्या हर एक लिस्ट तुमच्या मुखार घालून आसा परतून हांव वॉट्सॅप युट्यूबार घालून आसा दयाकर मागा कित्याक जायते वेळा हांव फोना उखलूंक जायना टीम तुका कळटा आसा टीम आन्सर दिता आसा बट तुमच्या गरजेक कित्याक एंटायर टीम आमी कंटिन्यू मागून आसा एवरी सॅटर्डे होल नायट 11 to 5 ह्या सगळ्या गरजे खातीर पवित्र सक्रमेंत म्हाका आराधना आसता तशेंच 24 hours इंटरसेशन आसा तशेंच 7 to 8 अनेक इंटरसेशन पंगड कंटिन्यू काम करन मागून आसा आनी फास्टींग 24 hours फास्टींग ग्रूप आसा आमचे जायते ग्रूप आसा थंय तुमी तुमच्या खातीर मागून आसा आनी तुमकां खंय टेस्टिमनी त्याच नंबरार घाला खंय पेटिशन आसा थंयच तुमी घाला आनी प्रत्येक तरान एक पटी पेटिशन घालून जावं न्ही तुमकां आन्सर नमस्ते गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून प्लीज करिनाका कित्याक आमचे लागीं इतली पेटिशनां सुमार हजार हर एक दीस 2-2.5 पेटिशनां क्लीन करूंक जायना आमचे 7 ते 8 तरणाटे ते डे एंड नायट काम करता दयाकर मागा तुमी गुड मॉर्निंग म्हणचे नाका गुड इवनिंग कित्याक तुमी मागल्यार पुरो देव आमकां बळ दिवं दी घटाय दिवं दी त्या खातीर माग्या हर एका मांडावळ्या खातीर परतून 4 टेस्टिमनी आयकव्या सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया आमेन प्रेज द लॉर्ड हांव म्हजी आनी म्हज्या घरच्यांची टेस्टिमनी दिवंक आशेता म्हज्या दादल्याक आनी म्हज्या धुवेक मस्त कोंकणी आशिल्ली ती गूण जावच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल वर्ड ऑफ गॉड काण गेल्ले
ते आमी सर वांगरची संगाता मेळोन वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या. आतां म्हज्या दादल्याची कोंकणी तशेंच म्हज्या दुयेची कोंकणी संपूर्ण गूण जाल्या. तशेंच म्हाका नोव्हेंबर म्हयन्यांत वर्टिगो प्रॉब्लेम स्टार्ट जाल्ले. त्या लागून हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्ले. आमी सकाळां सांगाता रिपीट करनासल्या. आतां म्हजे वर्टिगो प्रॉब्लेम गूण जाल्या. देवाक जावं अर्गां होगळाप. हालेलुया हालेलुया. हांव दुबयतान उलयते आसा. म्हाका फाटल्या 3 म्हयन्यांनी म्हाका फंगस एलर्जी जाल्ले. तशें हांवें डिवायन पिटिशन घाल्लें. आतां म्हजी फंगस एलर्जी संपूर्ण गूण जाला. तशेंच म्हजी काजार जावन 2 वर्सां उत्तरली आनी भुरग्यांचे देणे लोबांच्या खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें. आतां हांव गुरवार जावन आसा अशें हांव डिवायन मर्सी सेंटराक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेजू, महिमा जेजू, होगलाप जेजू, हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव लविना शिवमोगातावन. हांव आज म्हजी आनी म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका आनी म्हज्या घोवाक फाटल्या 5 वर्सां सावन स्कीन एलर्जी आशिल्लें. तें आमी कितले वखद केल्यार गूण जावन नासलें. मस्त ताका कर्स घाल्ले आमी. अशें आसतना आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. 3 वीक्स बॅक आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. मागीर आमच्या शेजारा मुखांतर आमकां एक कडेन मेडिशनाक आपोवन व्हेल्लें. तें आमी करतात आमकां 4 दिसां भितर स्कीन एलर्जी गूण जालें. इतले व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक देवाचे धाराळ आशिर्वाद मागतां. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. वर्शीप यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बेंगलोरतान उलयतां. साक्ष दिवंक गळे केल्ल्या देवा कडेन बोगसाणें मागतां. म्हजी पयली साक्ष म्हज्या नेव्यूची. ताका अबुधाबी ड्रायव्हिंग टेस्ट आशिल्ली. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी किर्तन 91:15 आनी फिलिपिकारांत 4:6 वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी रिपीट करतले. तो ड्रायव्हिंग टेस्टान पास जाला. दुसरी साक्ष म्हज्या घोवाच्या भयणीची. ताच्या घराक बरें टॅनंट मेळच्या खातीर आमी पिटिशन घाल्लें. ताका आयजाया 45:2 वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आतां ताच्या घराक टॅनंट मेळ्ळ्यांत. तिसरी साक्ष म्हज्या भयणीक मुस्त म्हयन्यांतान एलर्जीक शेळ कोंकली आशिल्ली. कितले वखद केल्यार गूण जावंक ना. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. किर्तन 41:3, जेरेमिया 33:6. तें आतां संपूर्ण बरें जालां. चवथी साक्ष म्हज्या आंगार रॅशेस पडिल्ले. हांवें तेंच वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें. हांव बरी आसां. इतले सकट उपकार केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टीम मेंबरांक देव बरें करूं आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागतां. थँक्यू जीजस.